हरि ओम. ब्रह्मवायुशेषरुद्रशक्रवृन्दवन्दितं व्यासरूपिणं परात्परं गुणार्णवं प्रभुं यः पराशरात्मजं सुसेवते तमोहरं तं सुधीन्द्रतीर्थशिष्य संयमीन्द्रमाश्रये. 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 गादिपुत्र यज्ञरक्षकं सुभावमारकम् आञ्जनेयवल्लभं समस्तवेदसंस्तुतं यो भजत्यजं रघुत्तमं पुराणपूरुषं तं सुधीन्द्रतीर्थशिष्य संयमीन्द्रमाश्रये. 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 लोकपालकं विभुं त्रिलोचनं त्रिविक्रमं दुष्टदैत्यराजवत्स भक्तवर्यरक्षकं नरसिंहमर्चते रदा सदा च यो मुदयमीन्द्रमाश्रये. संयमीन्द्रमाश्रये. माध्वशास्त्रसारतत्त्वसूक्तिरत्नबोधकं कादिशीमठीयभिक्षुवर्य दिव्यभूरुहं प्रौढदेशजातविप्रशिष्यवर्ग पोषकं श्रीसुधीन्द्रतीर्थशिष्य संयमीन्द्रमाश्रये. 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 गुरुस्तोत्रमिदं श्रीहरिगुरु भक्तिदं. बोलो श्रीमत् संयमीन्द्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की जय. व्यासाय भवनाशाय श्रीशाय गुणराशये हृद्याय शुद्ध विद्याय मध्वाय च नमो नमः. परमात्माला अनंत अवतारा भितरी दोन्ही विंगड विंगड रीतीचे अवतार आमकां पळोवचे मेळटा. आमी चडती पळोवचे राम कृष्ण परशुराम नरसिंह असले असल विशेष कार्याचे अवतार जाल्यार परमात्मान ज्ञान अवतार घेतिलस. परंतु प्रमुख जावन आमकां वाज्यूचे मेळटा तसले महिदास कपिल तशींची वेदव्यासाले विशेष अवतार. व्यासू म्हळ्यार चडती कडेन आमी वाजूचे कसो म्हळ्यार व्यास म्हळ्यार एक ऋषी म्हूण सांगून जाल्यार तो ऋषी न्हय, तो साक्षात परमात्मा. ताका महाभारत तात्पर्य निर्णयांतू श्रीमदाचार्यान अत्यंत दीर्घावधी जावन ताजे सविस्तार जावन त्या विशयांतू आमकां चिंतन दिलेलें आसा. कशी हे वेदव्यासालो अवतार जाल्लो म्हूण सांगून ताका एक कशी ताका पिठीक कसली म्हूण सांगून. पिठीक कसन म्हळ्यार पूर्वांतू कृतयुगांत वेद भारी चांग रितीन आशिल्ले, धर्म भारी चंद आचरणेन आशिल्ले. जाल्यार कसन जाता म्हळ्यार हगूर कृतयुगांतकून त्रेतायुगा येता. त्रेतायुगांत धर्म चांग रितीन आसता. जाल्यार द्वापरा प्रारंभांतू कसन जाता म्हळ्यार हगूर रायाल स्थानार आशिल्ली चिकेची वाट चुकताची, ग्रस्त वाट चुकताची, तशींची धर्माचे तंगे कसन वर्णाश्रम धर्म आसा ताजे समकट पालन जायना. तेन्ना कसन जाता म्हळ्यार तेन्ना बरगाल येता. म्हळ्यार दुर्भिक्ष जाता. सगळे गांवभर दुर्भिक्ष जाता. दुर्भिक्ष जातना ब्राह्मण खंय वच्चे म्हणून कळना. एक गांवांत कोण आनी एक गांवां वताचे. तशीची ऋषीश्वर विंगड विंगड ऋषी विंगड विंगड गांवां वता खंय सोदून खंय आमकां पट्टा मेळटा म्हूण सांगून. तेन्ना सगळे भूमंडळ सगळे भूप्रदेशांत खंयच नासतील तेन्ना त्रयंबक पर्वता लागीं एक व्हड एक आश्रम काय, भारी चंद आश्रम काय, भारी फूल फलपुष्प इत्यादी सर्व कसन ताका एक सौकर्य जेवका ते सर्व आशिल्लो तसलो आश्रम तयार म्हूण सांगून सांगता. थंय गौतम ऋषी आपण थंय एक तागेले एक पाठशाला तागेलो आश्रम थंय आसता. ते गौतम आश्रमांतू हे सर्व ब्राह्मण ऋषीश्वर सक्कड येवन राबता. काय येवन राबतना तांकां भारी खूश जाता. खंय गौतमाक भारी खूश खंय जन येता वता. तशींची तो तांकां तागेले आशिल्लें ज्ञान दिता. काय गौतम ऋषी भारी खूश संतोष वर्ष सुमार वर्स चलता. काय कडेन ब्राह्मणांक कसन जाता म्हळ्यार राबून बेजार लागता आनी तेन्ना परिस्थिती विंगड गांवांत आनी पुरो चांग जावन आसता. काय वच्चाक एक आशे काडटा. काय आमी आमगेल्या गांवां वापस वताची. आमी आयिल्ल कर्तव्य जाल्लें
तेन्ना दुर्भिक्ष आशिल्लें कश्ट आशिल्लें तुमी आमकां पोशण केलें ज्ञान दिलें संतोश तुमगेले उपकार आमी केन्नाय विसरूं जायना जाल्यार आमकां आमगेले गांवां वापस म्हळ्यार आमी वचका आमकां एक कसले एक वेवस्था कर तुमी आमकां हांगा दोकून एक हांगा दोकून मुक्ती करका म्हणून गौतम जायना म्हणटा रब्बाच्यानी आनी इतले थोडे काळ रब्बाची म्हण तुमी आयिल्ले सज्जनर संघ म्हणटाच तसं सज्जनर संघ आमकां जाताना कसला चुकोवन घेवका नाका रब्बाची म्हूण वत्ताय करता काय गौतमान अशी वत्ताय करता गोपास येवन रबता काय अशींची कैलासा भितरी एक सनची आमके एक मनुष्यक एक खंयचे नमुने एक पाटू जावचे तशें आसा म्हूण सांगून तसल एक थंय एक सनच एक नाटक निर्माण जाता कैलासांत गंगे हाजे पशी फुडें भुंयचेर येवन भगीरथाल प्रयत्नान भागीरथी जललस तेचे गंगे एक अंशांत ईश्वराला शिरो तागे जटे भितर आसता काय कशी म्हळ्यार बदीन पार्वती मात्यारी गंगे पुरा निमगिता काय ईश्वराक ई कोण तुगेले दोनी बायलो म्हण सांगून पार्वतीक अशी एक असमाधान जाता काय ह्या एक निमगूच जनाल तोंडांत आमी कशी पुणी करून एक रब्बो का म्हण सांगून ती ताका कसं करता म्हळ्यार पुत्ता आपेत काय लागे गणपती अशें जाल्ला तिका कशी पुणी करून तूं भुंयचेर हाड तशें करका म्हण सांगून गंगेक कसं म्हळ्यार त्या स्थानाचे अहंकार येवन आसता आपणाक एक चांग स्थान दिलां आपण कसला म्हळ्यार हरिचरणा कोणी आईल तसल ती गंगी ती प्रसाद नैर्मल्य म्हणून सांगून रुद्रान मात्यार दवरून घेतिल्या तीन तान संतोष पावका आशिल्लें खुशी पावका आशिल्लें धन्यता भाव आसका आशिल्लें ते चुकून ती तिका एक अहंकार येता ते अहंकार उणी करचे खातीर आनी तिका भुंयचेर पेटोवचे खातीर गणपती आनी पार्वती एक नाटक करताचे कसं ना म्हळ्यार ह्या आश्रमा येवन ब्रह्मचारी म्हळ्यार वटू रुपारी वो गणपती येवन थंय सांगता काय तांकां ब्राह्मणांक सुमार काळ जालें तुमी हांगा येवन तुमकां एक कांय कसले मना बेजार लागनी परान्न म्हळ्यार विंगडान दिल्लें दानाचें अन्न जेवण कितले दीस काडटात तुमी शिकना तुम्ही इतलं वेद विद्या शिकून कडे कसन प्रयोजन परान्न कसन केल्यार तुम्ही परान्न स्वीकार केला तुमकां ज्ञान मात्या वच्चा ना म्हणून सांगून गणपती सांगते वय आम्ही वच्चा भायर सरलेलींची जाल्यार कसं करचें गौतमान आमकां मस्तेक मोगान वच्चा नज्ज म्हणून सांगली मागीर आमी वच्चा जत्तू म्हणाले ताका गणपती म्हणटा काय एक ताका एक उपाय आसा मगे लागी कसल उपाय ते म्हणून सांगून कसने ना थोडेची तुम्ही चिके बुदोवन जाऊ का म्हणून सांगता काय कसल ही बुदोवन तिका गणपती शिकयता म्हळ्यार एक गाय निर्माण करात तुम्ही कृतक गाय मंत्रशक्तीन एक गाय निर्माण कराची ती गाय गौतमाला आश्रमा येवन कसने एक पाल्लुकी की एक खंयचे फलाक तोंड घालतना गौतम ताका धांवून येता तागेले निमित्त मात्र ताणें कसने एक क्रिया केल्या पुरो गौतमान ते गायचे लागीं ते गाय मुर्का म्हूण सांगून सांगता काय जायत म्हणटा काय कडे ताका ताण निमगिल्यार परिहार कसले म्हळ्यार परिहार कसले ना रुद्राल मात्यार आशिल्ली ती गंगे ती सकल हाडल्या पुरो म्हूण म्हणटा चड कसने निमगे न्ही रुद्राल मात्यार आशिल्ली गंगी सकल हाडच्याक निमगिता काय जायत म्हणटा काय ही ब्राह्मण जायत म्हणून सांगून आनी एक गाय निर्माण करता काय गाय निर्माण करून ते गाय गौतम आश्रमा येवन ते एक खंयची फलां की पुष्पां की तोंड घालता त्या समयार गौतम त्या धांवडोन घेवन वता आपल्याक गोतस गौतम म्हळ्यार ऋषी थंय भारी एक विद्वत आशिल्लो ऋषी ताका गोत ना गायक धांवडाचे नजे गायक जाल्यार एक समय पळयाची कसले जाता म्हणून सांगून मनुष्य मात्राक कशी तागेले ते केल्लें ते कर्माचें फल कशी तो वपास म्हळ्यार स्वकर्म ते केल्लें ताजे तो दोश ताका मेळटा म्हळ्यार गौतम काय ना कसले करना बड्डी जो कसले घेवन मारचे वचना खाली उद्दा प्रोक्षण करता काय ते उद्दा प्रोक्षण केलें गाय गेली काय गाय मरता काय गाय मेल्ली सतना ब्राह्मण म्हणटा काय गोहत्या केल्या घर कडेन आमी कसले घेवचे ना म्हळ्यार क्रम आसा गोतस न्हू तुका म्हणटा काय गौतम वय मिगेल्ली मागीर चूक जाल्ली म्हणटा काय गौतम हानी हगू निमगीत काय कसल प्रायश्चित्त आसता का चूक जाल्ली आतां प्रायश्चित्त कसं नाही म्हणून सांग प्रायश्चित्त कसं नाही ना तू गंगेक वयर दवरून सकल हाणू त्या गायचे वयर हाडली म्हूण जाल्यार ती गाय वंता म्हणून सांगता भारी खुश जाता काय गौतमाक सुलभ काम कित्याक म्हळ्यार गंगे आपण कित्याक म्हळ्यार तपशक्ती आसता का म्हणून जायत म्हणटा काय ब्राह्मण पुरो तांगेल्या गांवा वता काय अंतू इंतू मुक्ती मेळ्ळी गौतम आश्रमा दाखोवन पूण भायर वता काय ही गंगे हाडचे खातीर गौतम तपस्या करता काय
मस्त काळ भगीरथावरी हजारो वर्ष नाही कित्याक म्हळ्यार गौतम सुरेख तक तपश्शक तशिली थोडे वर्सां तपस्सा भितरी तो गंगे हाडतके ती गंगे येता ती गंगे येवन त्या गायचे वयर वतके त्या निमित्त त्या न्हंयची नांव गोदावरी म्हणून जातके गोक कोण्या मुक्ती दिल्ली तसल न्हंय ती गोदावरी म्हळ्यार गंगेले अंश म्हणून सांगून कालक्रमेण गौतमाक अशीची मनांत एक संशय येतकय हांवें केल्लें काम कसं ना उद्दा प्रोक्षण गेले आसतना एक गाय मुर्खा जाल्या रे त्या नमुने कसन जावन आसका म्हणून सांगून अशी आलोचन करतना ब्राह्मणान केलेलो कुकर्म ताका दोळ्या दिसतकय अशें जालना म्हणून सांगून त्या बेजार जावन तो ब्राह्मणा शाप दितकय वेदविद्या तुम्ही मिगेला शिकिल आसा ते सर्व वेदविद्या नष्ट जावं म्हणून सांगून तुमगेल्या मना स्मृती पटला भितर आसच्या नज तुमकां उडगास येवच्या नज म्हणून सांगून शाप दितकय अशी ब्राह्मणांक आशिल्ले ते मुख्य जावन अशें जालें वेदू हाता मेळना त्या समयार वर्षानुवर्ष नक्क जालेलें काम प्रत्येक जतके प्रपंचांत दुष्टराय येता काही ब्राह्मण ತಂಗೆಲೆ ವರ್ಣಾಶ್ರಮ ಧರ್ಮ करनाच काही तसले बजारा विशयांत तेन्ना ब्रह्मादि देवते परमात्माला वचून प्रार्थना करता काही अशें जाला पूर्वांतू समुद्र मथना समयारी तूं येवन आमकां राखीलस विंगड रुपार येवन तूं आमकां राखीलस तशींची ह्या समयार कश्टा समयार कित्याक म्हळ्यार वेदविद्या ना म्हणून जाल्यार ब्राह्मण नाश जाताची त्या ब्राह्मणांक मात न्ही सगळेच प्रपंचांत तूं सुभिक्ष जावचे खातीर तूं वपास प्रकट जावका म्हणून सांगून वेदव्यासा लागीं म्हळ्यार वेदव्यास रुपी नारायणा लागीं परमात्मा लागीं तांणी ते प्रार्थना करता काय तशींची कशी हें वृत्तांत म्हणून सांगून अनेक कडेन देखून हाक एक चिंतन येता वसिष्ठ ऋषी सकडांक वतस वसिष्ठ आनी विश्वामित्राक युद्ध जाल्लें सकडांक वतस हे वसिष्ठ आले 100 जन चेडूं काय वसिष्ठाक अरुंधतीक 100 चेडूं 100 जनांतू शक्ती म्हणून एक चिकेची प्रधान शक्ती आनी इतर म्हणून सांगता नांव ते शक्ती तो विश्वामित्र आल्या एक अस्त्राघातांत तो मरत काय ते भारी बेजार जाता काय पुराय चेडूं गेल्लींची म्हणून वसिष्ठा बेजार जावन तो जीव काण घेवचे वता काय उदकाल्या गेल्यार उद्दा सुकता काय उज्या भितर गेल्यार उज्ज थंडेत काय कसं करची म्हणून कळना वसिष्ठ ऋषी कसले मिथ्या जावन आसच्या पुरो म्हणून सांगून आलोचन करतना हगूर खंयकी एक वेद घोशायक पडत काय घरा भितरीच घरकड सून सोण आनी कोणी ना आनी कोणाल्या म्हणून पळयल्यार शक्तील बायल तिगेल पोट्टांत ते गर्भांत एक चेडूं ते 3 की 4 की 5 म्हयन्या चेडूं ते चेडूं वेद घोश करतास काय तिगेल सगळ्याची कुटुंब काय नष्ट जायनी एक चेडूं पुणी आस म्हणून सांगून त्या खुशेरी वसिष्ठ आत्महत्या करचे सोडत काय ह्या चेडूं शक्तील चेडूं पराशर म्हणून सांगून पराशर ऋषी ह्या पराशर ऋषीक बायल जावन सत्यवती येत काय कोण ही सत्यवती म्हळ्यार सत्यवती फुड्या एक वसू नामक एक राय आसता ताका इंद्र विशेष जावन एक रथ आनी एक वैजयंती माला गळ्या घालून घेवचे एक माळ दिवन आसता काय ताजे निमित्त तो एक नमुन्याचे गंधर्वावरी दिसता काय येत वताना त्या विमानार येवची वच्चे काय ते वताना एक दिस चुकून तेगेले ते रेतस म्हळ्यार वीर्य उदकां पडता काय ते उदकां पडताना एक थंय आशिल्लें एक व्हड एक झळकें तें वीर्य घेता काय ते घेताना थोडे काळान ते झळकी धरता काय वरलेले थंय आशिल्ले पुरो धरता काय दवरून काडताना ते गर्भवती जावन आशिल्ले तसल्या त्या मत्स्याक तांणी कसले करनाशी तशींची बदीन दवरता काय तिका कसले मारनाच काय वरलेले पुराय मत्स्या मारता काय तांणे देखून 9 मास जल्मगिरी तांणे देखून 2 चेडूं भायर येता काय एक चल्लो एक चल्ली चल्लो तो राया व्हरून दित काय तेच उपरीचर वसू म्हणून सांगिल्ले रायाक तो मत्स्य धरतलो तो व्हरून दिता काय आनी चल्ले चेडूं आपणाले दवरून घेत काय त्या चल्ली कशी आसा म्हळ्यार धूर दाखोवन येतनाची झळक्याचे एक नमुन्याची एक नमुने घाणी काय धूर दाखोवनची मत्स्यगंधी म्हणून तिका नांव दवरताची मत्स्यगंधी म्हळ्यार झळक्या एक परमळ घेवन येतली म्हणून सांगून तितले थंयची नमुन्या मत्स्यगंधी जावन आशिल्ली ही सत्यवती हिका बापूस सांगता काय तूं येता तो यमुना तीरा दाखोवन एक तीरा दाखोवन अनेक तीराक वरचे दिसाल काम करी आमी तेंच कोर सुलभ हे काम जळकी दवरचे नाका तूं एक तीरा दाखोवन अनेक तीराक वर सोडचे काम करी म्हणून तशींची कालक्रमेण पराशर ऋषी थंय येता काय ते पराशर ऋषी तिका पळयत काय पळयतना पूर्व जावन परमात्मा निर्धार केलेलो तशी
तगेले अवताराक म्हळ्यार प्रादुर्भाव परमात्माक आमगेल्या वरीची जनन मरणाची ना म्हळ्यार खंयचे गर्भांत गर्भावासाचे दुःख परमात्माना तशींच ताणें प्रकट जावचें निमित्त मात्र आनम्मा वसुदेव देवकी कश्यशिलगी तशींची हांगा सत्यवती आनी पराशराक ते आवसूनी बापसूल स्थान मेळटा हे वेदव्यासाला यमुना तीरांतू गाढांधकार म्हळ्यार तो एक नमुनेचे एक विशेष जावन तसले एक जाग निर्माण करता काही पराशर त्या जाग्यार वेदव्यासाला प्रादुर्भाव जाता वेदव्यासू कश्य आशिल्लो म्हणून सांगून चिंतन पळयल्यार भारी चंद चिंतन करताच वेदव्यासा विशयांत कश्य आशिल्लो तो वेदव्यास जालेलो जतनाची जन्नू काही जतना कृष्णाजीन काही जतना जटा काही आलोचन म्हळ्यार जल्ली सतना चरड होड जाता काही चरड होड जाल चरड आनम्माक अभय दिता काही सांगता काही पराशर तंत मध्ये तू तिका एक अनुग्रह करता सत्यवती का तू मत्स्यगंधी जावन आशिल्ली तू सौगंधी जा म्हणून सांगून म्हळ्यार चांग परमळे तुका दूर दकोन म्हणून सांगून त्या योजना गंधी म्हणून तिका नाव येता काय म्हळ्यार एक योजन पर्यंत तिगेल परमळ काय दूर दकोन येतनाच ती येता म्हणून कळता काय त्या ताजे निमित्ताची शंतनू ते तिका पळोवन मुखार येयलो म्हणून सांगून सांगताची असो ते कसले असले हांगा सत्यवतीक आनी पराशराक वेदव्यासू सांगता काय आपण तुमकां केन्ना निमगिल्या रे आपण प्रकट जाता म्हणून सांगून उत्तर दिता काय पराशर सांगता काय म्हाका तू तपस्सा वच्चाक तू एक अनुकूल कोण दिवका म्हणून वेदव्यास सांगता काय हांव ब्राह्मण जन्म आयला म्हाका तुमी कूडले उपनयन कोरका म्हणत काय जाल्ले चेडू व्हड जाल्लें कूडले उपनयन कित्याक म्हळ्यार एक ब्रह्मत्व आसका जाल्यार ब्रह्मतेजस आसका जाल्यार परमात्माक काही हन्नी जन्नू घालनो हन्नी जप दिवका म्हण ना परमात्माला पूर्वा जावन परमात्मा हें गोत्तस कसं नवने हें निमित्त मात्र हांक एक पुण्या फल मेळ्ळो म्हणून सांगून परमात्मा सांगता काय तशींची सत्यवती सांगता काय तूं आट्टेल तेन्ना आपण येवन प्रकट जाता म्हणून सांगून सांगता काय तसले हे वेदव्यासाले जनन कसले म्हळ्यार ब्रह्मादी देवतेन प्रार्थना करून प्रपंचांत वेद ना जाता म्हळ्यार भयान ताका प्रार्थना करताना वेद वापस निर्माण केलेलं नाही वेदाक वापस पुनरुज्जीवन दिलेलें ते परमात्मा वेदव्यास कित्याक म्हळ्यार काल सोबान जाल्यार सांगलें वेद म्हळ्यार अनंत जावन आशिल्लें कित्याक म्हळ्यार परमात्मा श्वास निश्वासांत भितर तो वेद भरला काय बरोवन दवरलेलो वेद न्हय कितें कित्याक म्हळ्यार श्रुती आनी स्मृती म्हणून सांगताच वेद कशी म्हणून उडगास दवरून गेला श्रुती म्हळ्यार उदलो न्हू स्मृती म्हळ्यार मना दवर न्हू तसल नमुन्याचे वेदाचे एक चिंतन अशी तो वेद व्यासू त्या वेद तो वापस हाणू तंतू विंगडन करता काय द्वापर दली ಒಬ್ಬ ಮುನಿಪ ತನ್ನ ಕೋಪದಿಂದಲಿ ಕೊಟ್ಟ ಶಾಪ ಸ್ಥಾಪಿಸಲು ಜ್ಞಾನಲೋಪವಾಗಿ ಅಪಾರ ತತ್ವ ಸ್ವರೂಪ ಶ್ರೀಪತಿಯ ಕಾಯೆಂದು ಮೊರೆಯಿಡೆ ಪಾಪವಿರಹಿತಳಾದ ಯಮುನೆಯ ದ್ವೀಪದಲ್ಲಿ ಅಂಬಿಗರ ಹೆಣ್ಣಿನ ರೂಪಿಗೊಲಿದವನಲ್ಲಿ ಜನಿಸಿದ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವೇದವ್ಯಾಸ ಕಾಯೋ ಶುದ್ಧ ಮೂರುತಿಯೇ ಸರ್ವೇಶ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವೇದವ್ಯಾಸ ವೇದವಾಕ್ಯಗಳೆಲ್ಲ ಕೆಡಲು ತತ್ವವಾದಿ ಜನರು ಬಾಯ್ ಬಿಡಲು ಮೇದಿನಿ ಸುರರು ಮೊರೆಯಿಡಲು ಸರ್ವ ವೇದಗಳನ್ನು ವಿಭಾಗಿಸಲು ಮೋದದಿಂದ ತದರ್ಥಬೋಧಕವಾದ ಸೂತ್ರ ಪುರಾಣ ರಚಯಿಸಿ ವಾದಗಳ ನಿರ್ವಾದಗೈಸಿದ ಸಾಧುವಂದಿತವಾದರಾಯಣ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವೇದವ್ಯಾಸ ಸುಮತಿಗಳಿಗೆ ನೀ ಬೋಧಿಸಿದಿ ಮಿಕ್ಕ ಕುಮತಿಗಳನ್ನೆಲ್ಲ ಛೇದಿಸಿದಿ
ಕ್ರಿಮಿಯಿಂದ ರಾಜ್ಯವಾಳಿಸಿದಿ ಈ ಜಗದ ಸ್ವಾಮಿ ತಾನೆಂದು ತೋರಿಸಿದಿ ವಿಮಲ ರೂಪನೆ ಕಮಲನಾಭನೆ ರಮೆಯ ವಲ್ಲಭರಮ್ಯ ಚರಿತನೆ ಮಮತೆಯಲಿ ಕೊಡು ಕಾಮಿತಾರ್ಥವ ನಮಿಸುವೆನು ಹಯವದನ ಮೂರುತಿ ಮಧ್ವಾಂತರ್ಗತ ವೇದವ್ಯಾಸ ವೇದವ್ಯಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ वेदव्यासान वेद विंगडन केल्या ताका शिष्य आशिल्ल्याची पहिलं सुमंतू जैमिनी वैशंपायन हे चारय मुख्य जावन आशिल्ले तशें लागले शिष्य आमी हरिद्वारा गेल्यार ते शिष्य पळोवचे पडटा आमकां सुत्ताक अप्रूप रे खंयची वेदव्यासा चिंतन आसल्यार शिष्यालय चिंतन म्हणून ताजे नंतर साक्षात रुद्रदेव रुद्रदेव म्हळ्यार ईश्वर परमात्माले पूत जावन जन्मा येता ते कशी म्हळ्यार घृताची म्हळ्यार एक अप्सरे घृताची म्हळ्यार एक अप्सरे तिका एक पुत्र का एक चेडू जावं का म्हणून सांगून देवाला प्रार्थना करचे येता जाल्यार तिका नेर जावन म्हळ्यार सीधा जावन देवाला येवन निमगुचे तिका तिका धैर्य पावना ताकाची शुकाल एक रुपार घेवन म्हळ्यार एक गिणी ताजे रुपार येवन प्रार्थना करता ते परमात्मा ताका अनुग्रह करून ते घृताची भितर अवसूले अवसूल नावाचे एक ताका नाव दिता शुक म्हणून सांगून शुकमुनी हो पूर्वांत अश्वत्थाम जावन आशिल्लोची होच शुकमुनी दोन्ही एक व्यक्ती अवतार रुद्राल अवतारो अश्वत्थामान दुर्योधनाले ते दूध पिवन ताणें दिल्लें ते दूध पिवन तागेलें मन वायट जालें हांगा भागवताचे परम एक नमुन्याचे अमृत त्यान पान करून त्या दोष तागेले वत्ता म्हणून सांगून सांगता ताजे नंतर वेदव्यासू विशेष जावन आमगेले सगळ्यांक आमकां म्हळ्यार वेद मस्त जटील जावन आशिल्ले निमित्त सुलभ जावचे खातीर उपनिषद रचना करता 10 उपनिषद ते भारी चांग आशिल्ले 10 उपनिषद ते परमात्मा आमकां अर्थ जावचे खातीर करता जाल्यार सामान्य जनाक आमकां तुमकां भारी कष्ट जाता काय उपनिषद जाल्यार प्रार्थना केलेले तेन्ना परमात्मा सुलभ जावचे खातीर 18 पुराण रचना करता तंतू विशेष जावन भागवत पुराण परमात्माले एक विशेष जावन तसो अनुग्रह सांगताची नारदान परमात्माक सांगून तागेलकरान भागवत करेलेले म्हणून सांगून नारद निमित्त मात्र परमात्माले सुरेखच मनान तू भागवत रचना करचें आशिल्लें तंतू कसं चिंतन दिता म्हळ्यार भारी चिंत जलके वेदव्यासा कसं करचें आपणान पुराय केलें भारी चंदशील महाभारत केलें पुराण रचना केली जाल्यार कसं की करणी म्हणून तसं एक नमुन्याचे मन तस म्हणून सांगून नारद सांगता की भक्ती प्राधान्य जावन आशिल्लें तसं खंयचे एक कार्य करता म्हणून सांगून तशी भागवत केल्लें म्हणून सांगून नारदाक कीर्ती येवचे खातीर परमात्मान ताका अनुग्रह केले शिवाय परमात्मा गोतना म्हूण न्हय भागवत अत्यंत चंद जावन आशिल्लें तसं एक परमात्मा रचना महाभारत असो भागवत असो दोन्ही भारी चंद रचना परमात्माली तशींच पंचरात्र आणि मूल रामायण परमात्मान वेदव्यासान रचना केल्ली म्हणून सांगून सांगताची आणि तंतू अनेक काणी येता कसं म्हळ्यार आतां सांगलें क्रिमींद राज्य आळिद म्हणून सांगून म्हळ्यार एक कीड अशींच एक कडेन वत आसता खंय कोण कितें काण लकेत खंय वेदव्यासाले एद्रा येवन पडता खंय ते क्रिमी वेदव्यास पळोवन हसता खंय निमगीत खंय तुका कसले ह्या नमुन्याचे तुका एक क्रिमी येवन आयला तुका मन केलें म्हणून जाल्यार हांत तोकून मुक्ती जवेत तूं म्हणून सांगून ताका ते क्रिमी सांगता खंय म्हाका मन आसा हें नाक्क म्हाका जीवन जाल्यार कसं करचें हें देह सोडचें म्हाका मन येना म्हणटा खंय तुका देह सोडचें मन येना तूं स्पश्ट जावन सांगलें पट्टी सांगा न्ही म्हाका भारी खूश जाली तुका हांव राय जावन करता म्हण म्हणटा खंय क्रिमींद राज्य आळिद म्हणून सांगून आळिसिद वेदव्यासा त्या क्रिमीक हाणू राज्य एक हाज्या सिंहासनार बसून पट्टाभिषेक करता सांगता खंय तुका हें योनी दाखोवन तुका मनुष्य योनी दिता हांव तूं हें राय जावन सगळीची म्हणटा खंय नाका म्हाका कसं नासलें हेंच योनी तूं जावं राज्य जाली हातूंची हांव करचें जावं म्हणून सांगून क्रिमी सांगता खंय कडेन परमात्मा ताका सांगता खंय पळय तुका मुक्ती दिवेत हांवें मन केल्यार जाल्यार मुक्ती दिवच्याक तुका ब्राह्मण जन्म येवका
तो ब्राह्मण जन्म आयल्यार मात्र तुका त्या ब्राह्मण जन्मान तू साधन केल्यार तुका मुक्ती मेळटा म्हणून सांगून अशी एक क्रिमी म्हळ्यार कसले नातील वस्तू ते हाण एक ताज्जीकरण राज्यभार करोका जाल्यार परमात्मा सोडून विंगड कोणाला शक्यस अशींची मनशाल निमित्त कोणालाय निमित्त करचे साध्य असं म्हणून आमी लेखताच जाल्यार प्राकृत जावन आमी कसले करचे ना आमगेल कसं नाही म्हळ्यार पूर्व निर्धारित परमात्मा अनुग्रह आणि आम्ही केलेलं संकुचित कसं कर्मस की ते घेऊन आम्ही मुखार वचका शिवाय आणि आमगेले थोडे प्रयत्न जाऊ का प्रयत्न ना जाल्यार अर्जुनाक तेंच परमात्मान सांगलें प्रयत्न करी तू प्रयत्न करनी जाल्यार कसलें जायना पूर्व निर्धारित सकळस जाल्यार तुगेल प्रयत्न तू निमित्त मात्र तुगेल करून करेता अशी परमात्मा ताका संदेश दिता कडेर हे घृताची म्हळ्यार एक अनुग्रह करता परमात्मा तशींची विशेष जावन तांतू कसन जाता म्हळ्यार सत्यवती ती उपास शंतनूक वर्डिकोन घेता सत्यवतीक दोनी चेडूं जाताची चित्रांगद आनी विचित्रवीर्य म्हणून सांगून त्या चित्रांगद तगेले नांवाचे एक गंधर्वाल वट युद्ध करतना मरता तशी विचित्रवीर्याक राय करताची त्या विचित्रवीर्याक दोनी बायलो तीन हाडता भीष्म जाल्यार एक तांतू अंबा वापस वता अंबिका आनी अंबालिका दोग जाण व्हरताची तांकां दोग जाणांक विचित्रवीर्या वट वर्डिकोन दिता भीष्म जाल्यार कालक्रमेण विचित्रवीर्य मरता विचित्रवीर्याक संतती ना ते एक चिंता कसं करचें म्हूण कळना तेन्ना सत्यवती भीष्मा निमगीत काय तूं मिगेल दोन सुनान तूं एक चड हाडय म्हणून सांगता काय ताकाची भीष्म सांगता काय मिगेल आजन्म ब्रह्मचर्या व्रत हांव त्या पालन करता शिवाय ते सोडना म्हणटा काय तेन्ना कसन करुयेत म्हणून सांगून आलोचन करतना वेदव्यासाल उडग आसत काय वेदव्यासू तेन्ना सुमार वेद आनी पुरा रचना करून प्रत्येक जावन रन्ना दाखोवन तो आपण येता काय वचून अपेल्सता ताणें सांगिल्लें उतराक मोल दिवन कूडले येता काय वेदव्यास प्रकट जातना सत्यवती तागे लागीं प्रार्थना करता काय मिगेल दोनी सुन्नान तूं म्हाका एक नातू हाडून दिवं का म्हणून सांग जायत म्हणटा काय सुरेची अंबिका म्हणून सांगून थंय वेदव्यास तिगेल घरकड वता काय ते वतना ती परमात्माल त्या रूप पळोवन दोळ बंद करता काय दोळ बंद केलें तेन्ना जल्लल चेडू धृतराष्ट्र ताका नेत्रहीन दिसना तशींची अंबालिकेले वता काय बारी बेजार जाता काय सत्यवतीक अनेक कडेन नातू पुणी अनेक सुनेल कडेन एक चांग चेडू पुणी जेवो म्हणून अंबालिका वेदव्यासा पळयतना भिवन धव जाता काय ताकाची पांडुरोग म्हणटाची आमगेला आतां पांडुरोग म्हळ्यार धव जेवचे म्हणून सांगून तो पांडू दोनीचे अंबालिकांत जेवता तसो पांडू ताची काही धव जावन आसता काय तशींची उपास ते दोन चेडूं समनाची म्हणून सांगून प्रार्थना करतना अंबिकेला वापस पटयतना अंबिके आपणाल बदलाक एक दासी पटयता काय ते दासी पेटोवन ती दासी परमात्माला सेव करता काय परमात्मा अनुग्रह करता वेदव्यासू जावचे चेडू विदुर तशी तीन चेडवांक परमात्मा अनुग्रह करता तशींची कडेरी कालक्रमेण पांडू मरता पांडूक कुंती आनी माद्री म्हणून दोन बायलो तांतू माद्री मरता कुंतीन 5 चेडवां घेवन हस्तिनापुरा येता तेन्ना शकुनील कुतंत्रांतू धृतराष्ट्र निमगीत काय हान्नी मिगेल भावाल चेडू वैकी नाही म्हणून सांगून प्रश्न घालता काय तेन्ना थंय विटनेस म्हळ्यार तांकां साक्षी सांगून या तुगेले भावाल चेडू जाल्यार दैवानुग्रहांत ते चेडू जललींची म्हणून सांगून वेदव्यास सांगता काय ते आयकून धृतराष्ट्र जायत म्हणटा काय कडेरी कालक्रमेण तंतूची मुखार वतना कुंतीक चांग जावन आशिल्लो धर्मराय युधिष्ठीर जन्मा येता त्या युधिष्ठिराल जन्म आयकतना गर्भवती जावन आशिल्ली गांधारी तिक ते आयकून एक नमुने जाळ येता काय हांव रायाल बायल हांव सुरे गुरबिणी जावन आशिल्ली प्रसव वेदन सुरे मक्क जावंक आशिल्ले चेडू सुरे मक्क जावंक आशिल्ले जाय न्ही म्हणून सांगून कोपान पोट्टा मारून घेतना तंतू एक मांसा मुद्दो भायर येता काय त्या मांसा मुद्द्याक वेदव्यास सांगता काय तुका हांव 100 चेडू जेवो म्हणून सांगून तुका अनुग्रह केला त्या निमित्त तुका ते 100 चेडू हेच मांसा मुद्दे दाखोवन हांव दाखयता म्हणून सांगून ताका कुडको करून विंगड तुप्पाची आयदनां घाली म्हणटा काय विंगड एक बुडकुळ्यांत घालताची त्या एक बुडकुळ्यांत एक चेडू जन्मा येता काय तशी कसने नाशी म्हळ्यार परमात्मा ताणें दिलेलें उत्तर मोल दवरता एखादे कडेन कौरव नाश जायना तशी कौरवांक रक्षण करता त्या समयांत कित्याक म्हळ्यार त्यादन रक्षण करेन जाल्यार महाभारता युद्ध जायना आशिल्लें
रक्षण केलेलं कसं म्हणारी समग्र क्षत्रिय कुलाचे नाश करच्याक हजारो हजारो क्षत्रिय दुष्ट क्षत्रिय नाश करचे खातीर परमात्मान हांगा एक सन लील केलेली तशी धृतराष्ट्रालय चेडूं जत्ताची कडेरी सत्यवतीक अंबिकेक अंबालिकेक परमात्मो एक विशेष जावन वेदव्यास रूप परमात्मो एक संदेश दिता कसं नाही म्हळ्यार तुमकां प्राय जाली आनी चतुर्थाश्रम म्हळ्यार वानप्रस्थ चढती जावन भायल मनशा वानप्रस्था वच्चाक तो सूचन दितले तर सूचन दितना तिन्नी जन भायर सरताची विदुरा लावसोय भायर सरता सत्यवतीक सुरे मोक्ष मेळटा कित्याक म्हळ्यार व्यास पूत जावन मेळ्ळलो आनी व्यासान विशेष जावन तिका अनुग्रह केल्ले तिका तत्वचिंतन तिणें केल्ले निमित्त तिका मुक्ती जाता काय दोन्हीचे अंबालिकेक जाता काय अंबिकेक जायना काय अंबिकेक कसं खातीर म्हळ्यार देवान येता आनी तिणें दोळ बंद केलेलो काय तो दोश खंय तिका तिका कडे जावन तिणें तिका ते मुक्ती जाता म्हूण सांगता काय असं जाल्यार वेदव्यास कडेरी हंतूची मुखार वतना पांडव ते अंतू लाक्षाग्रहांत सगळेची नाश जाल्ले म्हूण सांगून एक पट्टी वर्तमान जाता आनी तांणी रन्ना येता काय रन्ना येतना हिडिंबासुरा आनी भीमाक युद्ध जाता कडेरी हिडिंबासुराक भीम मारता तेन्ना हिडिंबाक विवाह करता जाल्यार प्रश्न येता काय सांगता काय जायतं म्हूण सांगून जाल्यार वेदव्यास थंय प्रकट जावन भीमा सांगता काय ही जावन भारती देवी अंश हिगेल भितर आसा ताजे भितर तूं हिका वर्डी करून घेवेता म्हूण सांगून वेदव्यास ताजे नंतर भीमान वर्डी करून घेतल्या म्हूण सांगून हांगा महाभारत तात्पर्य कित्याक म्हळ्यार महाभारत तात्पर्य निर्णय कसला म्हळ्यार मध्वाचार्याल कसला आमी आयकूंक म्हळ्यार मध्वाचार्यान पूर्वजन्मांत म्हळ्यार भीम जावन तशींची हनुमंत जावन सगळेची रामायण आनी महाभारत दोळ्यान पळयलां आतां विंगडान कशी म्हळ्यार कोणकीय सांगेल आयकून बरेंचें मध्वाचार्यान स्वताची दोळ्यान पळयलेलें आनी तो तंतू भितर आशिल्लो ताणें बरयले निमित्त हें आमी ओपून घेवेता म्हूण सांगून कडेन मुखार आनी एक काणी येता तांतू भितर खंय वेदव्यासाल भारी एक अगत्य आशिल्लें म्हळ्यार द्रौपदी स्वयंवरांत द्रौपदी स्वयंवर जाता द्रौपदीक अर्जुन ते भेदन करचें आसा ते भेदन करून द्रौपदी घेवन वता घर कडेन वताना आवस म्हणटा काय हाली सांगता काय भिक्षा घेवन आयल्यांची म्हूण सांगून जाय तर तुमी 5 जण वांटून घेयाची म्हणटा काय हांगा एक व्हड प्रश्न येता एक भायल मनशेक 5 जण बंबूण कशी म्हूण सांगून हाका वेदव्यास हाका निजावन हाजें चिंतन दिता हे तुमी अशी महाभारत काडल्यार हांतू खंयच्यान तूं मेळना महाभारत तात्पर्य निर्णय पळयल्यार कळटा कशी म्हळ्यार पुर्वांतू पार्वती शची उषा अशी हांणी 4 जण भायल मनशां आसताची अश्विनी देवतेची बायलो तशींची शची म्हळ्यार इंद्राल बायलो तशींची पार्वती अशी हे 4 जण हांणी एक एकूलक्काचें रूप घेवन हांणी थंय ब्रह्मदेवालय राखे येता काय एक पंथ न्हय 3 पंथ येवन हांणी आमी कोण म्हूण तुमी सांगता म्हूण सांगून तेन्ना ब्रह्मदेव हांकां शाप दिता काय तुमी मनुष्य येवन जन्मा येयाची तेन्ना मात्र तुमकां आनी तुमकां खंय ते शाप म्हळ्यार तुमकां परपुरुश संग जेवं म्हूण सांगून शाप दिता काय ब्रह्मदेव त्या ब्रह्मदेवा शाप जाल्या निमित्त हें तेन्ना भारती तांणी मागता काय भारती देवी लागी आमकां कशी पुणी कोण तूं राखा ह्या शापा दाखोवन म्हूण सांगून ती म्हणटा काय हांवय एक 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 जिवा भितर येता तेन्ना तुमी 4 जण मिगेलन भितरी प्रवेश करता म्हूण तेन्ना धर्मदेवते आसतना धर्मदेवतेल बायल भीमान आसतना भारती देवी अर्जुनान आसतना शची देवी आनी नकुल सहदेव म्हळ्यार अश्विनी देवते आसतना अश्विनी देवते नियत पत्नी ही 5 जनांले सानिध्य त्या द्रौपदी भितर आशिल्लें म्हूण सांगून वेदव्यास दाखयता म्हळ्यार द्रुपद चिंत चिगेची कोण कसं सांगता की कसं जात की म्हूण सांगून ताका दाखय मनेच मनान चिंत आसता काय त्या वेदव्यास ते चिंत दूर करता तशेंची मुखार पांडवांक थंय इंद्रप्रस्थ दिताना इंद्रप्रस्थांत विशेष जावन वेदव्यासा स्थान म्हळ्यार यज्ञांत तो ब्रह्म यज्ञ ब्रह्म जावन सगळेची यज्ञ चंदायर जावत तशी ससूत्रार जावत तशी ते चिंतन वेदव्यास करेत काय चंदायर ते सगळेची हवन जावत तसले राजसूय याग जावत तशी करेत काय आनी तांतू जरासंधाक मारतना आमकां एक भारी एक चांग चिंतन मेळटा जरासंधाक भिमान मारतना प्रारंभार कशी म्हळ्यार पुराजना शंके
जरासंध म्हळ्यार केजगीरायांक ताणें दवरून घेतील तागे लागीं ताणें तांकां कारागृहा घालल तसल नमुने दुश्ट तो तक्क मारका जाल्यार कसल नमुने जावका म्हणून सांगून भीमा निमित्त साध्य म्हळ्यार प्रश्न येता कित्याक म्हळ्यार कृष्ण युधिष्ठिराला सांगता काय पळय इतू सुलभ ना ताका मारच्याक हांव 8 पंत तागेलो युद्ध करून ताका सोलसिलां जाल्यार ताका मारो जाय न्ही मिज्जाना म्हणून ओ तुका जाय न्ही तशें जाल्यार आमकां कसन जायत म्हणून युधिष्ठिराक केन्नाय शंके युद्ध जल्मगिरी ताका शंकेच मनांत म्हळ्यार आपणान केलेली चूक की म्हणून सांगलें तागेल्या मनाक खावत तसल चिंतन युधिष्ठिरान दवरतना कृष्ण सांगता काय वेदव्यास सांगता काय कृष्ण सांगता काय ताका धैर्य दिता काय कसरे ना प्रयत्न बल कोरका दैवानुग्रह असं प्रयत्न स हे दोन्ही ओट्ट जल म्हणून जाल्यार खंयचें काम जाता म्हणून सांगता काय आनी कसं नाही म्हळ्यार भीमा ती योग्य तशिल्ली कसं म्हळ्यार वायुदेव जरासंधाक रुद्रान अनुग्रह केलेले निमित्त वायुदेवा म्हळ्यार तागे पशी वयली कोण ताका अनुग्रह केलेलो आसत तांणी कसं नाही केल्यार मात्र जरासंधा मारच्या जावच्या म्हणून सांगून त्या चिंतन वेदव्यासू ते युधिष्ठिरा दिता तेन्ना युधिष्ठिर जायत म्हण पडयता अशी हांगेले सगळेच राजसूय याग चंदायर जाता आता राजसूय यागांत अग्रपूज कोणाक म्हळ्यार प्रश्न तंतु वेदव्यासूय आसा परशुरामूय आसा कृष्णूय आसा तिन्नी एका देवाला अवतार कृष्णाक कसला बसकर म्हणून सांगून प्रश्न केलो कोणकी निमगेल के वेदव्यासाला तू बैशेत आशिल्लो न्हय एके परशुरामा बैस म्हणत आशिल्लो न्हय म्हणून सांगून तेन्ना तो चिंतन दिता काय कृष्णा म्हळ्यार हे तिन्नी विंगड विंगड अवतार परमात्मालेंची तंतु ಕೆಲವು ಕಡೆ ಚಿಂತನ ಕಸಂದಿತ್ತ म्हळ्यार विंगड विंगड ग्रंथांतो कृष्णावतार पूर्णावतार वेदव्यास अवतार जो परशुराम अवतार अंशावतार म्हणून तशी नंचिना परमात्माला अंशावतार म्हण ना अंशावतार म्हण थोडेची कंचके एक चूर परमात्मा कंचे अवतार पूर्ण अवतार एकलाक ताकाच सांगताची नेह नानास्ति किंचन म्हणून शास्त्र सांगता कसं नाही म्हळ्यार तंतु आम्ही व्यत्यास पळोवचे नज काय ओ राम होड कृष्ण सानू इके वेदव्यास होडू नरसिंह सानू असल चिंतन आम्ही दवरचे नज परमात्मा अंतू भेद पळोवचे नज म्हणटाच नेह नानास्ति किंचन म्हळ्यार परमात्माला सर्व रूप एकूल्याक सर्व अंगांतू तागे क्रिय करूं जाता म्हणून सांगून असल नमुनेचे हे वेदव्यासाले चिंतन हांगा द्रुपदाक तो सगळ्याची 5 जन कोण आसत द्रौपदी भितर म्हणून दाखयता तशींची मुखारी इंद्रप्रस्थाचे राज्याभिषेक जाता कडेरे पांडवान रान्ना गेले तेन्ना प्रतीपंता वेदव्यास तांकां दर्शन दिवन तांकां अनुग्रह करता विशेष जावन तांकां ज्ञानोपदेश करता पांडवां मात्र कितें म्हळ्यार कौरवां दिल्यार ताका मोल ना म्हणून गोतस कसने मोल ना म्हणून गोतस मुखारी दुर्योधना तत्वबोधन कोरका म्हणून सांगून धृतराष्ट्र तागेले प्रार्थना करता काय म्हळ्यार पांडवां रान्ना पेटयतना वेदव्यासा कळटा काय चुकी म्हणून ताका सांगता म्हणून सांगून तो वचून धृतराष्ट्रा सांगता काय पळय तुमी केलेली चुकी तूं राय जावन केलेली चुकी तुगेले भावाल चेडवान तूं रान्ना पेटयलेली चुकी ते दिवत पूर कपट तंतु भितर म्हणून सांगून ते वय सकड वय जाल्यार म्हाका म्हगेल पुत्ता सांगची देरी ना म्हणटा काय धृतराष्ट्र तूं सांगतो म्हणून ताका म्हणटा काय तुगेल पुत्ताले हांव उरलें ना हांव मैत्रेय पेटयता म्हणटा काय मैत्रेय म्हळ्यार वेदव्यासाल शिष्य तशींच अनेक शिष्य आसा रोमहर्षण म्हणून सूत पुराणीक म्हणटाची सूत पुराणीक म्हळ्यार पुराण सगळेची ताका मुखोद्गत काय कंठोद्गत निमगेल सतन खंयचे पुराण सांगता काय सूत पुराणीक केन्नाय पळयाचे तुमी नैमिषारण्यात सूत पुराणिकाल खंयचे पुराण काण पळयाचे नैमिषारण्यात जावचे सूत पुराणिकान उलोवचे कित्याक म्हळ्यार ताका वेदव्यासान पुराण प्रचार करचे खातीरच केलेले आनी भागवत विशेष जावन शुकाल करेले असो हांगा सांगता काय मैत्रेय सुरेखा सांगून आसता काय मैत्रेय महाकोपिश्टू चिके चढून जाल म्हणून जाल्यार तो शाप दिता म्हणून नाना तशी ना मिगेल पूत तशी ना म्हणून सांगता काय दुर्योधना ल्हान धृतराष्ट्र ताकाची अड्डिना पळोवा म्हणून सांगून मैत्रेयान येतना वा कैकी विंगड कडेन पळयत काय मैत्रेय सांगता काय तूं केलेली चुकी म्हणून सांगता काय दुर्योधनाक आयकुचे हाक मन ना कैकी विंगड कडेन पळयत काय वापास सांगता काय तूं केलेली चुकी हें वापास दिवं का तुवें म्हणून सांगून तेन्ना हांसता काय आनी पांयां मारता काय तेन्ना मैत्रेय ताका शाप दिता काय तुगेले हो पांय तुगेले जांग भीमसेनाल हातान तूं हें पुड्डी जाता सगळे जांग म्हणून सांगून ताका सांगता काय कडेरे युद्धा पूर्व जावन वेदव्यासाने मस्त धृतराष्ट्र सांगिलस युद्ध जावचें नज म्हणून सांगून कसल कतर जावचें नज म्हणून सांगून
युद्ध कसल कतिर जावचें नज म्हूण सांगून त्या चिंतन वेदव्यास धृतराष्ट्रा दित काय जाल्यार धृतराष्ट्राक कसले एक निर्धार करचे करतले कित्याक म्हळ्यार परमात्मा साक्षात येवन थंय विराट रूप दाखयता जाल्यार तांकां बुद्धी येना काय ते विराट रूप पळयतना तांकां विशेष जावन आशिल्लें दर्शन करता आसल्या एक नेत्र धृतराष्ट्रा समेत दित काय परमात्मा कशें म्हळ्यार पळय म्हूण सांगून कडे हांव पळय न्ही म्हाका गोतना आशिल्लें म्हूण सांगचें ना तुवें पळय म्हूण सांगून दिव्य दृश्टी दित काय असले दिव्य दृष्टी वेदव्यास संजया अनुग्रह करता कित्याक म्हळ्यार धृतराष्ट्र म्हणटा काय तूं दिव्य दृष्टी दिवचे पूर म्हाका जाल्यार मिगेले जनान युद्ध करून मरची म्हाका पळोवचें जायना ताजे निमित्त हें तूं विंगड कोणाक दी तो म्हाका पळोवन सांगो म्हूण सांगून ह्या युद्धाचे नेर प्रसार म्हळ्यार युद्ध कशें जाता आसत तशींच तो सांगता वता ते वेदव्यासाल विशेष अनुग्रह मेळ्ळें कित्याक म्हळ्यार विंगड कोणाकय हें दिवचें साध्य ना आतां एकल्याक कशींच विशय सांगेत जाल्यार पळोवन दोळ्यान पळोवन ताजे विशय सांगता जाल्यार कित्याक म्हळ्यार वेदव्यासाक सगळें गुत तशें महाभारता रचनेक महाभारत जाल्ली मागीर न्ही आमी लेखचे कसं महाभारत जाल्ली मागीर पुरसतेर बैसून बरयलेलें म्हूण सांगून न्ही परमात्मान रचन जाल्ला ती फुडें रचन जाल्ला तवें कोणाल करण करेला गणपतील करना कसल खातीर म्हळ्यार गणपती म्हळ्यार आकाश अभिमानी देवते आकाशाचे अभिमानी देवते गणपती अवकाश म्हणून आकाश म्हणून अवकाश दितले म्हूण सांगून तशी त्या गणपतीकची वेदव्यासान आमंत्रण करून तगेलकरन सगळेची महाभारत बरयसिलें म्हूण सांगून हातूंत महाभारत तात्पर्य निर्णय मध्वाचार्य सांगता कारण कसं जालें म्हळ्यार विंगड कोणाकय सांगचे पयशे ज्ञानकार्य हे ज्ञानकार्याक अवकाश जावका ह्या अवकाशाक अधिपती जावन आशिल्लो आकाशाधिपती गणपती हागेलकरन हांव हें सगळेची महाभारत करेलें म्हूण सांगून परमात्मा हांतू सांगता तशीच मध्वाचार्य विंगड घटनेंत आनी मुखार युद्धाचे आनी युद्धा नंतरचे घटने असं वेदव्यासान कसन तंतू विशेष जावन आशिल्लें ताणें एक कार्य केलें कशें अनुग्रह केलें म्हूण सांगून पांय मेळ्ळे तें पळोवया हे दोळते सांगिल्लें हाजी आनी तुका कसले चुकामुकी आसल्यार परमात्मान क्षम कोरका कृष्णार कमला कमित कमनीयतम कमला सलरत् कमलालयग ममरत् कमले विलसत्वनिशं सतु सत्यवती तनयो भगवान् निगमागमसूत्रनिकायगतं नितरां जगतन्तमनन्तगुणं परतत्त्वदृशां सुदृशं यमिना तरणीन्दुतद्रं मनवाम्यदिशम् कुरुतूरतरं प्रहितप्रकरं कुजनोऽनुगतं मम विश्वगुरो कुरुत्मेत्य वपुर्गतामयत् शमरेश सदा स्तवनं विबुधेन्द्रयति प्रकृतं वसनं प्रतिय पठतु सततं पवनं मनस प्रतियाति यदा भुवनं प्रतियाति हरेर्चिततम् वेदव्यासाबादरायण गोविंद गोविंद बोलो श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की जय काशी मठ संस्थान की जय बोलो श्रीमद संयमींद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की जय काशी मठाधीश की जय।
वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरङ्ग जया जगन्नाथने जगन्नाथने अगहरा करुणाकर जगदीशने जगदन्तरङ्ग जया जगन्नाथने जगन्नाथने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने परम पुरुष पदुमाक्षरे परात्परा परम पवन परमात्मने परात्परा परम पवन परमात्मने परब्रह्म परम पुरुष पदुमाक्षरे परात्परा परम पवन परमात्मने परात्परा परम पावन परमात्मने वेदव्यास वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने आदिमूल अजपिता गरुड ध्वजने उदधिशयन श्रीमाधव कमलेशने कमलेशने आदिमूल अजपिता आदिमूल जपिता आदिमूल अजपिता गरुड ध्वजने उदधिशयन श्रीमाधव कमलेशने उदधिशयन श्रीमाधव कमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने श्रीद श्रीश श्रीनिवास वेङ्कटेशने वेद ब्रह्म श्रीहरि वेदगम्यने वेदगम्यने श्रीद श्रीश श्रीनिवास वेङ्कटेशने वेद ब्रह्म श्रीहरि वेदगम्यने वेदगम्यने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वरुत्कमलवास विमलेशने
विमलेशने वेदव्यास बदरिवास वेदव्यास वेदव्यास बदरिवास वेदव्यास बदरिवास वरदेशने मध्वहृत्कमलवास विमलेशने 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 वेदप्रिया वेदव्यासप्रिया नादप्रिया जगन्नाथप्रिया वेदप्रिया वेदव्यासप्रिया नादप्रिया जगन्नाथप्रिया वेदप्रिया वेदव्यासप्रिया नादप्रिया जगन्नाथप्रिया ज्ञाननिधि प्रसन्नमूर्ति ज्ञाननिधि प्रसन्नमूर्ति सुधीन्द्रतीर्थ हृदयप्रिया वेदप्रिया वेदव्यासप्रिया नादप्रिया जगन्नाथप्रिया वेदप्रिया वेदव्यासप्रिया नादप्रिया जगन्नाथप्रिया కలియుగాంతు మహావిష్ణులో అవతారు కాశీమఠ సంస్థాన శ్రీ అతివరు కలియుగాంతు మహావిష్ణులో అవతారు కాశీమఠ సంస్థాన శ్రీ అతివరు శాంతదయానిధి वेद विशारदु शान्तदयानिधि वेद विशारदु लोक कल्याण कारण श्री हरि गुरु वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेदप्रिया वेदव्यासप्रिया नादप्रिया जगन्नाथप्रिया हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार भागीरथी तु भव पाप परिहार भागीरथी तु भव पाप परिहार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार हरिप्रिया भूवैकुण्ठ
हरिप्रिया भूवैकुण्ठ पवित्र हरिद्वार भागीरथी तु भव पाप परिहार भागीरथी तु भव पाप परिहार मारुतिले सन्निधान सद्गुरु वृंदावन मारुतिले सन्निधान सद्गुरु वृंदावन दर्शन भाग्य दर्शन भाग्य दर्शन भाग्य अंगेले जीवन धन्य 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 वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया ज्ञाननिधि प्रसन्न मूर्ति ज्ञाननिधि प्रसन्न मूर्ति सुधीन्द्र तीर्थ हृदय प्रिया वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ वेद प्रिया वेद व्यास प्रिया नाद प्रिया जगन्नाथ प्रिया वेद व्यास प्रिया वेद व्यास प्रिया वेद व्यास व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय मंगलनगरी मायापुरी मंगलनगरी मायापुरी संग शिष्यांक घेऊन चारी संग शिष्यांक घेऊन चारी गंगा तीरारी बसला गंगा तीरारी बसला हरी गंगा तीरारी बसला श्री हरी गंगा तीरारी बसला वेद व्यास हरी गंगा तीरारी बसला मंगल नगरी मायापुरी मंगल नगरी मायापुरी संग शिष्यांक घेऊन चारी संग शिष्यांक घेऊन चारी गंगा तीरारी बसला
गंगा तीरारी बसला श्रीहरी गंगा तीरारी बसला वेद व्यास गंगा तीरारी बसला व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय शब्द परब्रह्म पादरायणु शब्द परब्रह्म पादरायणु व्यक्त सुधीन्द्र गुरुले चित्तान्तु व्यक्त सुधीन्द्र गुरुले चित्तान्तु सूक्त ज्ञान अनि अभय दीवनु सूक्त ज्ञान अनि अभय दीवनु भक्तांक उद्धार कोरचे खतीर भक्तांक उद्धार कोरचे खतीर गंगा तीरारी बसला हरी गंगा तीरारी बसला वेद व्यास हरी गंगा तीरारी बसला मंगल नगरी मायापुरी मंगल नगरी मायापुरी संग शिष्यांक घेऊन जारी गंगा तीरारी बसला हरी गंगा तीरारी बसला गंगा तीरारी बसला वेद व्यास हरी गंगा तीरारी बसला व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय वेदव्यास हरि जय जय सत्य सनातनु श्रीनिकेतनु सत्य सनातनु श्रीनिकेतनु सत्यवतीले वरतनय जाऊनु सत्यवतीले वरतनय जाऊनु सत्य प्रतिपाद्य सप्तर्षि धामान्तु सत्य प्रतिपाद्य सप्तर्षि धामान्तु सत्यात्म श्री हरि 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 वेदव्यास हरि वेदव्यास हरि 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 सत्यात्म श्री हरि सत्यात्म श्री हरि सत्यात्म श्री हरि शुकांक घेऊनु सत्यात्म श्री हरि शुकांक घेऊनु गंगा तीरारी बसला गंगा तीरारी बसला मंगल नगरी मायापुरी मंगल नगरी मायापुरी मंगल नगरी मायापुरी मंगल नगरी मायापुरी संग शिष्यांक घेऊन जारी संग शिष्यांक घेऊन जारी गंगा तीरारी बसला गंगा तीरारी बसला श्री हरि गंगा तीरारी बसला
श्रीहरी गंगा तीरारी बसला, गंगा तीरारी बसला. वेद व्यास गंगा तीरारी बसला, वेद व्यास हरी गंगा तीरारी बसला. व्यासाय विष्णुरूपाय व्यासरूपाय विष्णवे नमो वै ब्रह्मनिधये वासिष्ठाय नमो नमः. वेद व्यास हरि जय जय, वेद व्यास हरि जय जय, वेद व्यास हरि जय जय, वेद व्यास हरि जय जय. ದಾಸನಾಗಿಸು ಎಲ್ಲ ವ್ಯಾಸ ಶ್ರೀಶನೇ.